नमस्कार. गोंय विधानसभेचें पावसाळी अधिवेशन चालू आसा. आज 13वो दीस आनी 2 दीस उरल्यात. आमी डेली विधानसभा चालू आसतना हांव, अवीत आनीक विधानसभेच्या संकुलान आमचो गौरीश. टीव्हीचो रिपोर्टर गौरीश आसा. आमी डेली ह्या विशयाचेर, आज जे कितें विशय चर्चेक आयले ताजे फाटली कथाय सांगतात आनी त्या विशयाचेर भाश्य करतात. विधानसभा कॉम्प्लेक्सान आजय आमचो गौरीश भायर उबो आसा. गौरीश, म्हजो आवाज तुका आयकूंक येता? हय सर. हय, आयच्या दिसाचो एक आढावो घे, म्हणटकीर आमकांय विशय मेळटलो उलोवपाक. सर, आयच्या आनी कालच्या दिसाची एक गजाल सांगता, ती म्हणजे जे काल आनी आयज जे डिमांड जाल्यात, ते सगळे सीएमाचे जे पोर्टफोलिओ आसात तेंचे डिमांड जाल्यात. काल सर टोटल 25 पोर्टफोलिओंचे डिमांड जाले आनीक आयज 22 पोर्टफोलिओंचे डिमांड जाल्ले आसात. सो हेका लागून जो ओवरऑल जो कामकाज समज आयच्या दिसांत आमी पळोवपाक गेलो जाल्यार जो 11:30 ते 1 पर्यंत जो पयलो सत्र आसता, त्या पयल्या सत्रान इशू घेतल्यात आनीक 2:30 जावन सर मागीर डिमांड्साची ज्यो स्पीच आसतात, कट मोशन्स आसतात, ती स्टार्ट केल्ली आसा. सो आयज जे तीन महत्वाचे मुद्दे आसात, ते सर सांगता. सगळ्यात पयलीं सर प्रश्न येयलो तो नुस्त्याचो, जो रुदोल्फाक लागलो आनी रुदोल्फान सर हो प्रश्न आयज काडलो. तो म्हणजे नुस्तें नुस्तें गोंयकारांक मेळचे पेक्षा भायर गोंयच्यान एक्सपोर्ट चड जाता आनी हेर सरकाराचो कितें प्लॅन आसा, कितलें नुस्तें एक्सपोर्ट जाता, असो सर प्रश्न रुदोल्फान काडलो. हेजें उत्तर सर मिनिस्टर निळकंठान दितना अशें सांगलें की एक्सपोर्ट जो आसा तो एक्सपोर्ट आमच्या हातीन ना, एक्सपोर्ट आसा तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या हातीन आसा, अशें सर निळकंठान सांगलेलें आसा. आनीक एक आंकडो दिलो तेणे, 2024 ते 2025 ह्या वर्साक एक्सपोर्ट जाल्ली नुस्तें जें आसा ते 45,469 टन्स इतली नुस्तें सर गेल्या वर्सा एक्सपोर्ट जाल्लें आसा, अशें मिनिस्टरान सर आंकडो दिल्लो आसा. मागीर युरीन सर विचारले की नुस्तें जें आसा, नुस्तें जें व्हडलें नुस्तें, लायक किंग फीश, मागीर व्हडली व्हडली जी नुस्तें आसा, तें व्हडलें नुस्तें गोंयकारांक खावपाक मेळना, गोंयकारांक म्हारग मेळटात. सो हेजेर सबसिडायज रेट गोंयकारांक मेळटली काय म्हणून, अशी कितें पॉलिसी बीन तुमच्या सरकाराची आसा काय म्हणून युरीन प्रश्न केलो. तेन्ना मिनिस्टरान सांगलें, आमचे कडेन असली सद्याक तरी पॉलिसी ना म्हणून. जाल्यार सीएमान तेजेर उत्तर दितना सांगलें की गव्हर्मेंट नुस्तेकारांक खूबसो सपोर्ट करता आनीक खूब ते मत्स्यवाहिनी बीन सगळे ते शब्द सांगले आनीक ते सगळे सीएमान उत्तर दिल्लें आसा. पूण तितून भितर आनी एक गजाल सीएमान सांगली, ती जो जी पॉलिसी तुमी हाडपाक आतां मागतात, जी तुमी सपोर्ट आतां नुस्तेकारांक दिवपा खातीर सोदतात, ती आमी एक येता त्या 6 म्हयने भितर, म्हणजे फुडलें जें अधिवेशन येवपाचें आसा ते अधिवेशन पयलीं आमी तो सपोर्ट जो नुस्तेकारांक दिवपाक जाय तो दिवया आनी तेंका खातीर एक पॉलिसी हाडया, अशें सीएमान सर उतर दिल्लें आसा. तशेंच विजय सरदेसायान विचारलें की कोल्ड चेन जी आसा, म्हणजे कोल्ड स्टोरेज करपा खातीर जी कोल्ड चेन जी आसा, ती सरकार सरकार तेजेर करपाक लागून, हाडपाक लागून कितें प्लॅन आसा सरकाराचो, अशें विजय सरदेसायाचो प्रश्न आशिल्लो. मागीर मत्स्य संपदा योजना जी आसा, ती योजना फक्त 2 कोटी 80 लाख कोल्ड चेनी खातीर दिता, पूण ते तितले पयशे पावनात, अशें विजयाचें म्हणणें आशिल्लें. आनी 90% ज्यो कोल्ड चेन आसात त्यो सगळ्यो प्रायव्हेट आसात, त्यो सरकारा वटच्यान ज्यो कोल्ड चेन आसात त्यो एकूय ना, अशें सर विजय सरदेसायान सांगलेलें आसा. आनीक हितून एक क्वेश्चन युरीन काडलो, तो म्हणजे जे 4 कोटी मोडून फिश फेस्टिवल जो सरकार करता तेजो फायदो नुस्तेकारांक तसोच गोंयकारांक जालो तरी कितें, असो सर युरीन हो प्रश्न काडलो. आनीक युरीन जेन्ना प्रश्न काडलो तेन्ना सीएमान उठोवन सांगलें की हे जे नुस्तेकारांक फायदो जालो ना असो तूं म्हणू नाका, तुमचे सालसेतांचे जे नुस्तेकार आसात तेंका आमी फायदो केल्लो आसा म्हणून. आनीक हेचेर सर सीएम ठाम रावलो, आमी सालसेताच्या नुस्तेकारांक फायदो केल्लो आसा म्हणून. हो आशिल्लो सर आयचो पयलो प्रश्न. हो प्रश्न नुस्त्याचो प्रश्न म्हज्या आवडीचो प्रश्न. ना, पण ते पण तेच्या आदी तुमकां सांगता, तुमच्या आवडीचो प्रश्न. हो प्रश्न कांय वर्सां पयलीं चर्चेक आयलो, नुस्त्याचो न्ही. नुस्त्या बरोबर गोंयकारांक लागता तो पाव, उणो पाव बी तो. आनी तेन्ना तेचो रेट वाडयल्लो, सरकारान कमी करचो म्हणून एक एजिटेशन चलतालें. आनी पत्रकार म्हाका लक्षांत येनासलें की सरकार ह्या पावा भितर खंय घुसपला. तर मागीर अशें लक्षांत येयलें की तांकां जो मैदो लागता तो मैदो सबसिडायज दितात, तांकां जी फर्नेस लागता ताचेर सरकार सबसिडी दिता, तांकां शॉप घालपाक जर जाय, पाव बी विकतलो, डिस्प्ले करपाक जाय, तेचेर सबसिडी दिता. तसोच हो विशय नुस्त्याचो आसा. नुस्तेवाल्यांक इतली सरकार सबसिडी दिता आनी नुस्तें कोणाच्या ताटान वयता, बायल्यांच्या. हो प्रश्न एक चर्चेक आयलो. तुमी कितें तरी सांगपाक सोदताले. तेच ते की डिझलाचेर सबसिडी मेळटा, ट्रॉलर्स घेवपाक सबसिडी आसता, वेगळे तरेचे तांकां इन्शुरन्स धरून ते सगळे जाळी घेवपाक दिता, सर दिसता. ते धाकटे मशीन घेवपाक पूण दिता. एक कशें आसा न्ही, ही इतले आमी तांकां, आमी न्ही आमचे कांय वेवसायिकांक इतले लाडावन दवरल्यात की ते तांचे कडल्यान खरें बाबा की ते आमकां कितें मेळटलें हें आतां वेगळो हो खरो प्रश्न आहा. कारण आमी पळयतात जे पारंपारीक नुस्तेकार आहात तांचे नवें जनरेशन नुस्त्यान येवपाक सोदना, ना. हार्ड वर्किंग कोणाक करपाचें ना. ताका लागून जाता अशें की मोठ्या प्रमाणाचेर झारखंड आनी पयलीं दमणच्यान लोक येताले, आतां ट्रॉलरार सगळे 100% भायले म्हणून लोक, आतां पळय भायले लोक. 1 ऑगस्टाच्यान मच्छीमारी सुरू जाली, पूण ह्या नुस्तेमारी खातीर ट्रॉलर अजून दर्यान वचपाक की तो शकना. लोक एकूच कारण ना. लोकूच येवना. सो निमाणें हो एक प्रश्न आसतलोच आनी एक कॉम्पिटिटीव वेवसायीकरण जितलें जातलें तितले माल कोणाक चड पयशे कोण दिता ताजे कडेन ते ताजे ताटान ते वतले. वतले. पूण एक गजाल खरी, आज हांव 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 मडगांवकार म्हणटकीर हांव नुस्त्या मार्केटान सतत वचून नुस्तें ना जाल्यार सुद्दां म्हाका मडगांव वचून नुस्तें आज बरो कितें आयलां काय पळोवपाक आवडटलें. तशेंच हांव पणजे मार्केटान, आज हांव मार्केटान गेल्लो तेन्ना बोऱ्यो सामक्यो पळयल्या जाल्यार बोऱ्यो मुड्डश्यो आशिल्ल्यो, वेल्ल्यो सामक्यो ताज्यो फडफडीत, बरे धडयारे, व्हडले धडयारे चकचकीत आयिल्ले, आसतात, भांगराचे कलरचे, हे सगळें सुवादीक नुस्तें. सुंगटां आज मोठे वागयो मोठी आशिल्ली, पूण सगळे 1000 रुपया सगळें काय ना. श्रावण आसूनय रेट कमी ना, कमी रेट ना. 1000 रुपया म्हणजे 4 मुड्डशी येदे व्हडल्यो 1000 रुपया, 1000 रुपया. म्हणजे लक्षात येयलें तुका, धडयारे व्हडले 600 ते 700 रुपये एक. सो तांचें म्हणणें कितें आशिल्लें, तुमी आतां हो रेट चड आहा म्हणून सांगलो, तांचें म्हणणें अशें की सरकारची जर स्कीम तुमी घेतले, सरकारची जर सबसिडी घेतले जाल्यार काय पर्संटेज ऑफ तुमचें जें नुस्तें आसा तें लोकल मार्केटान तुमी दिवपा जाय. कितें जालां, नुस्तें चर्चिल आलेमावाचो भावाचो हो प्रश्न रेज करता, पूण चर्चिल आलेमावान सुद्दां नुस्तेकारांची फाटराकट केल्या. सो हे सगळे जे पळय कितें लॉबिस्ट आहा न्ही, म्हजे कोतान तांणी खूब्ब नुस्त्याचेर पयसो केला. टॅक्स कितले भरतात खबर ना, खबर ना. पूण सो हो पयसो खरें म्हळ्यार बरे तरेन जर लोकां कडेन, लोकांच्या हिताक लागतलो, खरे गरीब नुस्तेकार हातून भितर येतले, तांच्या भुरग्यांनी आतां सगळें सोडून दिलां ते जर येतले, कारण हाजो फायदो भलतेच घेतात अशे तरेचे एक लक्षात आयिल्लो आहा. सो मदीं गाडयेय सुद्दां दिल्ले सरकारान. सरकारान नुस्त्याचो पळय जो कितें व्यवहार आहा, कारण हांगा प्रत्येक गोंयकाराच्या पोटाचो प्रश्न, तांकां नुस्तें आवडटा. सो कितलेशे लोक अशे आहात तांचो सगळो पगारूच नुस्त्याचेर वता, नुस्त्याचेर वता. सो म्हणून म्हाका दिसता सरकारान हाजेर खूब गंभीरतायेन विचार करपाची गरज आहा की लोकांक पळय लागता, पळय मदीं फॉर्मेलिनाचो इशू जाल्लो, लोकांक लागता तें ताजें विदावट केमिकल बरें नुस्तें, डेली बरें नुस्तें लोकांक लागता, तें गोंयची सरकार दिना जाल्यार कोण दितलो? कोण दितलो? आज चडान चड गोंयचें जें पळय नुस्तें लागता केरळ मेरेनच्यान येता. आतां आतां सिस्टम कितें जाल्या, because of mobile आनी बाकीचे इक्विपमेंट, सकाळीं उठून ते 4 ते खबर घेतात खंयच्या बाजारान आज खंयचें नुस्तें रेट कितें, बांगडो तमिळनाडू आसा थंयच्यान धाड, केरळाक आनी कसलें नुस्तें. सो महाराष्ट्रांतल्यानूय येता. एक्झॅक्टली. सो आतां नुस्त्याचें पळय जें मार्केट आहा तें आतां ऑर्गनायज जालां, ऑर्गनायज जालां. सो ह्या ऑर्गनायजाचो फायदो गोंयाक जावपा जाय. बरें नुस्तें आहा तें एक्सपोर्ट करातच तुमी, पूण ताजें नुस्तें जर सरकार सबसिडी दिता ताजें नुस्तें गोंयकारांक. दुसरो विशय तेंच्यांनी मांडिल्लो तो एक्सपोर्ट जाता ठीक आहा, तेंचें म्हणणें की हॉटेलान जे लोक येतात they have buying power, तर ते हॉटेलांनी नुस्तें वयता आनी गोंयकारांक मेळना, ते काय पर्संटेज तुमी रिजर्व करा म्हणटा, ते सगळे दिया म्हणून रिजर्व करपाक पळय, हे सगळे गिमिक्स कशें रिजर्व तूं करतलो? बरें, हॉटेलवाले कॉम्पिटेटीव रेट दितात, दितात. हॉटेलवाल्यांनी वर्सभराचे आपल्याला जे पळय एजंट ठरयल्ले आहात, सो जे कितें बाजारान पळय येता, अरे मडगांव मार्केटान सगळ्यान बरें येता, कारण एका अर्दान कर्नाटकांतलें नुस्तें येता, सबंद गोंयचें येता. सो हांवें पळयलां फातोडे वयल्यान स्टार्ट जाता ते. हांवें पळयलां पणजेचे हॉटेलवाले सकाळी 4 वचून मडगांव बसतात बरें नुस्तें घेवपा खातीर. सो हें सगळें कॉम्पिटेटीव सरकार ताका कशें, सरकाराक वेगवेगळे स्किमी, आतां पळय शिणाण्यो तयार करपाक सरकार स्कीम दिता, ताजे खातीर तूं 5 वर्सां गोंयांत आसल्यार पुरो, 10 वर्साची कसलीच राबित्याची अट नाका. सो हे सगळे अशे तरेची योजना हाडच्यो पडटल्यो, जे बरें पळय नुस्तें आहा तें लोकांक मेळपा खातीर सरकारान सबसिडी मदीं तेंच्यांनी केज फार्मींग म्हणून कितें तरी केलें, ताचेंय बी सद्या तूं जर पणजे मार्केटान हांव गेलो जाल्यार म्हाका चणक फडफडीत चणक फडफडटाली, हें सगळें केज केज, कारण दर्याचें नुस्तें ट्रॉलरवालो काल राती मारून हांगा मरते मरता. मरता. So हें सगळें जें पळय कितें हालपी नुस्तें, पाकां फडफडावपी नुस्तें आज पणजे आशिल्लें. सारकें. आनी फाटल्या 8 दीस हांवें पळयलां, चणक येता सामकें जितें, जाणा. तो पळय ती बायल विकपाक बसता थंय फडफडटा. जाणा. हें पयले खेपे ह्या दिसान दिसलां. सो आजर तसो ते केज पळय नुस्त्याचे पळय पैदास केल्ली, पैदास केल्ली. ताची बरी फायदो मेळपाक लागला, पूण अजून लोकांक सवाय मेळना. सवाय मेळना. सगळें एक म्हणजे हजार, दोन सरकारान हजार. एक सवाय मेळपाची कितें तरी मेकॅनिझम. सवाय ताजें बरें नुस्तें, बरें नुस्तें. लोकांच्या आवडीचें हें हें बाजारान येवपाक जाय. सो मत्स्य पुराण जातकीर परत आमी गौरीशा. गौरीशा कडेन. हय सर, दुसरो टॉपीक येयलो तो एक म्हत्वाचो टॉपीक गोंयकारांच्या फुडाराक लागून आनी गोंयचे फुडले पिळगेक लागून. तो म्हणजे सेकंड होम म्हणून जे भायल्यान लोक येतात आनी गोंयान जागो घेवन घर बांदतात आनी त्या गांवची जी कॅरिंग कॅपसिटी आसता ती कितली आसता, तेजी तेजेर लक्ष दिनासतना पंचायत तांकां परमिशन दिता. म्हणून जर कार्लुसान आनी विजय सरदेसायान हो दोगांनी मेळून हो प्रश्न हाडलेलो जाल्यार कार्लुसाचें विचारप अशें आशिल्लें की हे जे सगळे सेकंड होम म्हणून येतात जाल्यार गांवची कॅपेसिटी तुमी समजोवपा खातीर तुमचो मेकॅनिझम कितें आसा, आनी मेन म्हटल्यार थंय उदक, रस्तो, इलेक्ट्रिसिटी जे गांवच्या लोकांक मेळपा जाय आशिल्ली ती थंय दिवची पडटा, आनीक हें सगळें पळोवपाक मेकॅनिझम कितें आसा पंचायती कडेन, असो सर कार्लुसान हो प्रश्न केल्लो. आनीक पंचायतीन पंचायत मिनिस्टर सर मॉविन गुदिन्हो हेणे रिप्लाय दिला की असली कॅरिंग कॅपसिटी जज करपाक लागून अजून पर्यंत तरी पंचायत डिपार्टमेंटा कडेन कसलोच मेकॅनिझम ना अशें सर मॉविन गुदिन्होन सांगलेलें आसा. आनीक पूण असली समज मेगा प्रोजेक्ट्स बीन येतात जाल्यार ते ग्रामसभेक येवन लोकांचो ठराव घेवन ते आडोवंक शकतात अशें सर मिनिस्टरान सांगलें. पूण कार्लोस म्हणटा ग्रामसभेक तूं प्रोजेक्ट आडोवंक शकता म्हणटा, पूण कन्स्ट्रक्शन लायसन आसा तें तुमकां दिवचेंच पडटलें. कन्स्ट्रक्शन लायसन आडोवंक शकना म्हणटा. कित्याक समज ग्रामसभेक लागून समज कन्स्ट्रक्शन लायसन आडयलें जाल्यार सुद्दां ते बीडीओ नाल्यार डेप्युटी कलेक्टरान अपील करतले आनी लायसन आशिल्लें तशें ओवररायड करून घेतले अशें सर कार्लोसाचें म्हणप आशिल्लें. आनीक टीसीपी जर टीसीपी क्लियरन्स मेळ्ळें एक खंयच्या प्रोजेक्टाक जर टीसीपी क्लियरन्स मेळ्ळें जाल्यार ते फक्त टीसीपी क्लियरन्स जे आसा ते फक्त आडोवंक शकता. थंय त्या प्रोजेक्टा कडेन रोड पावलो ना सारको आनीक कितें अशें जायना जाल्यार अशें कितें रिजन घेवन ते आडोवंक शकता म्हणून, पूण टीसीपी क्लियरन्स हे दितात अशें सर कार्लुसाचें म्हणणें आशिल्लें. सो हें ओवरऑल पळोवपाक गेलो जाल्यार तुमचो मेकॅनिझम कितें, जाल्यार मॉविन गुदिन्हो म्हणटा की आमी एक अशी एडिशनल कमिटी काडुया, ती फक्त अशें मॉनिटर करतली की मेगा प्रोजेक्ट जे येतात तांकां उदक खंयच्यान येतलें आनीक तांकां रस्तो, लायट बीन ते सगळी आसा ती खंयच्यान मेळटली, ताका लागून एक एडिशनल कमिटी करुया अशें सर मॉविन गुदिन्होचें म्हणणें आशिल्लें. पूण कार्लोस म्हणटा अशी एडिशनल कमिटी करपाची गरज ना, आमचे कडेन ऑलरेडी म्हणटा तो पंचायत बॉडी आसा आनी पंचायत बॉडीचें काम तें आमी यूज करूंक शकता पंचायत बॉडीक, पूण एडिशनल करपाची गरज ना. जर तुका कितें कायद्या बाबतीन कितें हेल्प जाय जाल्यार आपूण दाखयता कशें करप तें, हें सर कार्लुसान म्हटलेलें आसा. मागीर सर विजय सरदेसायान विचार 2-3 अशी एग्जाम्पल वाचली, बाणावलीचे बीन अशे खुबशे एग्जाम्पल वाचली ज्या जाग्यार पंचायत स्वता सांगता ग्रामसभेक की आमचे कडेन कॅरिंग कॅपॅसिटी जी आसा ते कॅरिंग कॅपॅसिटी पळोवपाक खातीर आमचे कडेन मेकॅनिझम ना आनीक आमी सरकाराची मदत घेतली म्हणून कॅरिंग कॅपॅसिटी पळोवपाक लागून. सो हेजें उत्तर दितना लास्ट मॉविन गुदिन्होन सांगलें गव्हर्मेंट जो आसा हेचेर आमी एज अ गव्हर्मेंट म्हटल्यार जे मल्टिपल डिपार्टमेंट्स जी ह्या टॉपिकान जी लागतली ती मल्टिपल डिपार्टमेंटान सगळ्या एक कडेन हाडून हेजेर कॅरिंग कॅपॅसिटीचो जो हो जो प्रश्न आसा तो कसो सुटाव करतलो हेचेर आमचें सरकार काम करतलो अशें लास्ट मॉविन गुदिन्होन सांगलेलें आसा सर. हातून भितर न्ही फक्त पंचायत लागना, हातूंत भितर मल्टिपल डिपार्टमेंट्स येतात. मल्टिपल म्हळ्यार कशी पंचायत एक लागतलीच, पूण तातूंत भितर परत टीसीपी डिपार्टमेंट आयलें आनी म्हत्वाचें म्हळ्यार टुरिजम डिपार्टमेंटूय तातूंत भितर संलग्न आसा. सो इतल्या खातीर, कारण टुरिजम एकाच बिचाचेर सगळे इतले लोक येतात मोठ्या प्रमाणाचेर आनी मोठ्या प्रमाणाचेर आतां पयलीं आमी इतलीं वर्सां आयकतात हे टुरिस्ट जे कितें टुरिजम सगळें कॉन्सन्ट्रेट जालां तांकां हिंटरलँड टुरिजम सुरू करतले म्हणून तें कांय घडना. पळय एक तुका लक्षांत हाडून दिता, विलेजीस आमच्या गोंयचे ग्रामीण भाग जे आसात थंय कॅरिंग कॅपॅसिटीचो इशू सगळ्यान पयलीं सालसेतीन इशू काडलो. 20 वर्सां पयलीं सालसेतांतल्यान करंदाय आयकूं येताले, अरे इतले टुरिस्ट, इतले हावजींग प्रोजेक्ट आमकां हें नाका. नाका म्हणून. तेन्ना न्ही तुमचे नॉर्थ गोंयचे लोक आमचे कडेन तांचे ना, तुमचे कडेन तांचे भगतशाय करताले. हें कितें चल्लां, तुमकां कांय नाका, तुमकां हें नाका, तुमी नानाकारी लोक म्हणटाले साश्टीकारांक. आज तूं पळयता पेडण्या नाका म्हणटा, पेडणेय नाका म्हणटा. सगळ्यान पयलीं सुरू जावन ज्या पद्दतीन आसगांव लोकांनी येवन कब्जो करपाक सुरवात केला जमनीचेर, थंयचे लोक आतां आतां धारगळी धारगळ म्हणजे हाजो अर्थ असो की कॅरिंग कॅपेसिटीचो इश्यू आज सबंद गोंयभर हो एक चिंतेचो हुस्क्याचो विशय जाला. हो हो सोशल एंगल जालो. ताका आतां लिगल आस्पेक्ट कितें आसा सांगता. पंचायती राज एक्ट जो आसा त्या एक्टान खंयच ग्रामसभेक आनी पंचायत बॉडीक ऑब्सोल्यूट पावर्स दिवंक ना. तर डॉक्टर वासुदेव देशप्रभू जेन्ना पेडण्याचो नगराध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना एक असो इश्यू आशिल्लो की एक प्रोजेक्ट आयलो, ताका सगळें क्लियरन्स आसा आनी मुन्सिपालिटी ताका क्लियरन्स दितली काय ना, नाकारूंक शकना कित्याक सगळें क्लियर आसा. म्हणून तो हायकोर्टान गेलो. ते हायकोर्टान तेजें पिटिशन पेंडींग आसा. तेजें पिटिशन अशें कितें आहा तें सांगता. तेणी पिटिशन अशें घातलां की TCP आसो, हेल्थ आसो, PWD आसो, नाल्यार आनीक खंयची सरकारी एजन्सी आसो, तांचे जे क्लियरन्स आसतले ते फक्त शिफारस म्हणून आसतले. अंतीम निर्णय हो मुन्सिपाल्टीन नाल्यार पंचायतीनूच घेवपाक जाय. अशे पद्दतीची कायद्यान दुरुस्ती करपाची सरकाराक ऑर्डर दिवची नाल्यार डायरेक्शन दिवपाची अशी वासुदेव देशमुखची पिटिशन आसा. त्या पिटिशनाच्या पार्श्वभूमीर आयची जर चर्चा आमी जर आयकली जाल्यार कार्लूस फेरेरा दुसऱ्याच भाशेन, म्हणजे तेची टर्मिनॉलॉजी वेगळी आशिल्ली, तर तो क्रॉस घाल म्हणटालो. तर तेच तो सांगतालो की गांवान कितें येवपाचें आनी कितें येवपाचें न्ही हें गांवान ठरोवपाक जाय. ग्रामसभेक तूं सक्षमीकरण ना, कर. पळय हातूंत भितर न्ही प्रॅक्टिकल अडचणी. फॉर एग्जाम्पल एकल्या मनशा जर आपली जमीन विकपा जाय, तो विकतलोच न्ही. सारकें. नुस्त्याचें म्हणटा तसो तो सगळ्यांत चड पळय जो कोण बिडर आहा तेका दितलो. सो तो बिडर पळय सगळ्यांत चड आहा, तो थंय एक घर बांदपाक न्ही, तो हावजींग प्रकल्प बांदतलो. हावजींग प्रकल्प. जंय एक बंगलो येवपाय किंवा 3 बंगले येवपाय, थंय तो 50 फ्लॅट निर्माण करतलो. सारकें. So हें जातलेंच. जातलें. हें जर आडावपा जाय जाल्यार मागीर फक्त पंचायती कडेन टॅक्निकल नो हाव ना, ना. पंचायतीन भितर राजकीय जे पळय निर्णय जातात ते सगळे मुळात पंचायतीचे निर्णय कोण घेता हो एक प्रश्न आसा. एक्झॅक्टली. कोण तरी वयल्यान डायरेक्शन दिता आनी ते ठरयता. ते ठरयतात. सो हें सगळें म्हाका दिसता फक्त ल्हान लेवलाचेर न्ही, हें सामकें वयल्या लेवलाचेर जावचें पडटलें. आनी खंयचीच सरकारांनी पयलीं काँग्रेसीन हेच घोळ घालो, आतां बीजेपी होच घोळ घालता. होच घोळ. बीजेपीक लँड हाजेर सगळ्यांनी अभ्यास केल्लो आहा. जवळ जवळ गोंयचे 90% आमदार हे लँड डिलिंगान तांचो हात आसा. सो जेन्ना तांचो लँड डिलिंगान हात आसा ते पळोवपाना आनी गांवची कॅरिंग कॅपेसिटी कितली आनी कितली ती, ते आपल्याचो स्वार्थ पळयतले. न्हू, ती कालुसाची एक भीती आसली न्हू, तेणी जी भिरांत व्यक्त केल्या पळय ती खरी आसा. एखाद्या गांवान समजा एक 400 घरां आसा अशी गृहीत धरा, गांव ल्हान आसा आनी तेचो जमीन भरपूर मेकळी आसा, थंय समजा 1500 फ्लॅटाचे समजा एक मेगा प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार फाल्यां गांवचे पॉलिटिक्स कल्चर बिल्चर सगळे ते ठरयतले 1500 लोक. सारकें, तर सामकें. तो कितें म्हणटा, गांव आमच्या हातींतले वयतले. तर कितें तरी सरकार ताळगांव. हय. पळय आतां 30 वर्सां पयलीं ताळगांव सिटी कितें आशिल्ली? कांयच नाशिल्लें. पणजेचें एक सादें खेडें आशिल्लें, खेडें, पणजेक तेकून. मनोहरराय सरदेसायान ताचेर बरें बरयलां, सबंद झाडां, माडाचीं झाडां, माड इतले मोठ्या प्रमाणाचेर म्हणजे आशिल्ले. कोणाक आयज सांगल्यार पटचें ना, पणजी आनी सांतिनेज वेगळी आशिल्ली. सामकें. सांतिनेजचे लोक पणजे वयता म्हूण सांगताले आनी पणजे लोक सांतिनेज वयता म्हूण सांगताले. सारकें. आतां ते सगळे एक जाले. आज ताळगांव विलेज, ताका विलेज म्हणपाची फक्त एक टॅक्निकल कामा खातीर तो विलेज ताका म्हणटा, म्हणटात. पूण थंय पळय जे लोक रावतात लाखांनी लोक, म्हणजे पणजे पेक्षा थंय लोक राष्ट्रीय थंय चड रावतात. जाल्यात. सो ही हे आनी त्या ताळगांवचो चेहरा मोहरा पूर्ण बदलला. पूर्ण बदलला. सो हें सगळे कडेन जालां. मडगांवां तेकून आशिल्ली जितली म्हूण विलेजां आसा ती सगळी गेली. म्हापशा सिटी, म्हापशा सिटी तशीच आसा, बकाल जायत चल्ल्या. ताजे सरभोंवतणी पळय जे गांव आहात तांचो म्हत्व, लँड व्हॅल्यू इतलो वाडला. आसगांवचो दोंगर गेलो फूल. सामकें. सो हें कॅरिंग कॅपेसिटी ही केन्ना तरी आमकां हें लक्षांत घेवचें पडटलें. आमकां गोंय कशें घडोवपाचो आसा थंयच्यान हो प्रश्न सुरू. गोंय जर आमकां पूर्ण शहरीकरण करपाक जाय जाल्यार आनीक 20 वर्सांनी ट्युरिस्ट कित्याक येतले? ट्युरिस्ट हे येताले कित्याक? कारण तुमचे भितर एक एक कितें तरी वर्जिनिटी आशिल्ली. Virginity आशिल्ली. हांगा आमचे गांव, आमचे दर्यावेळो मरे 20 वर्सां पयलीं कलंगूट कशें आशिल्लें दर्यावेळ आनी आज पळया, आज पूर्णता बकाल म्हणजे गलिच्छ हे जाला. अशें वाडत जर गेले न्हू जाल्यार एक व्हडली मेट्रो कॉर्पोरेशन जातली गोवा म्हणजे. सामकें. चीफ मिनिस्टर बी गरज ना, ताचो एक मेयर कोण तरी आसतलो. Exactly. अशें जावं येता. हे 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 फुडले प्रश्न जे आहात हे फुडले प्रश्न गंभीर आसात आनी फुडल्यो ज्यो पळय पिळग्यो येतल्यो त्यो आमच्या राज्यकर्त्यांक दोश दिवपाचो आहात. सारकें. असले राजकारणी जायनाका म्हणून तुमकां सांगता, सामकी जाहीर हांचे हांचे सगळ्यांचे बोर्ड लागतले नांवाचे आनी फोट्याचे. सारकें. सो हे दीस is सामकी घातक चल्लां. कॅरिंग कॅपेसिटी, खूब लोक म्हणटात गोंयची कॅरिंग कॅपेसिटी कितली ती ठरयात. आज गांव म्हणटा, फाल्यां गोंय म्हणपा लागता. सुरेश प्रभून जाहिरी ते सांगिल्लें, सांगलें. सारकें. सारकें. उदक आमकां कितलें लागता, लायट कितली लागता, जागो आसा काय ना, रोड त्या कॉम्प्लेक्सा कडेन वचपाक आसा काय ना, कित्याचोच विचार न करता ताळगांव परमिशन मेळटा. ताळगांव ताळगांव कितले 2 काय 3 हजार टँकर डेली प्रवास करतना हांव पळयता. डेली ते इतलें उदक थंय, उदकाचो स्रोत ना, उदक हें ना, तरी ताळगांव वाडत आसा. ते खंयच्यान तरी बोरवेलचें उदक काडटा आसतलें, थंय ग्रावंड वॉटर सकयल वयता, सगळे सगळे फुडें प्रश्न येतले ते. येत रावतले. येत रावतले. गौरीश. सर, मागीर दुसरो जो इशू आशिल्लो, जो कॉलिंग अटेन्शन गोंयच्या विकासान हाडलो, तो म्हणजे कॅब एग्रिगेटराचेर. फाटल्या दिसांनी आमी पळयलो, खूबसो बोवाळ भायर जाल्लो कॅब एग्रिगेटराचेर. टॅक्सीवाले तेजेर ठाम आसात की एग्रिगेटर हो आमकां नाका म्हणून. हेजे कॉलिंग अटेन्शन सर आयज वेन्झीन हाडलें, पूण हेजे जेन्ना उत्तर दिवपाचो टायम येयलो तेन्ना सीएमान सांगलें की हेजें डिस्कशन जें आसा तें ऑलरेडी डिमांड्सा वेळार जाल्लें आसा. आनी तशेंच सर मिनिस्टरान सांगलें की हेजें डिस्कशन ऑलरेडी जाल्लें आसा आनी हो इशू तुमकांच ओपोजिशनाकूच असो न्हू, हो इशू जो आसा तो आमचे सगळ्या आमदारांक लागता. टॅक्सीचो जो इशू सगळ्यांक लागता, सो हितून आमी तितलेच सिरियस आसा अशें सर मिनिस्टराक म्हणलें आशिल्लें. तशेंच तेणी हेंवूय सांगलें की आमी जो प्रेझेंट केल्लो तो फक्त एक ड्राफ्ट आशिल्लो, तो कितें ती आमी अजून पॉलिसी इम्प्लिमेंट करूं ना अशें सर तेजें म्हणणें आशिल्लें. सीएमान मागीर तेंच रिपीट केलें, तो फक्त एक ड्राफ्ट आशिल्लो, ती पॉलिसी इम्प्लिमेंट करूं ना म्हणून. मागीर सीएमाक सगळे विरोधकांनी विचारलें की आतां फुडें तेजी मिटींग जी आसा ती आमची केन्ना घेता काय म्हणून, जाल्यार सीएमान सांगलेलें आसा, सगळे टॅक्सी असोसिएशनाक आपूण आपयता आनी तुमकां सगळ्यांक आमदारांक घेवन ही जी मिटींग आसा ती मिटींग करता. ही मिटींग मागीर ह्याच म्हयन्याक करुया अशें ठरलें. 20 ते 25 तारीख हेजे मदीं ही मिटींग केन्नाय तरी एक दीस आसतली अशें सर ठरलेलें आसा. हितून भितर हो टॉपीक सगळो थंड जाल्लो तेन्ना सर विरेश बोरकर खंय तरी उठलो आनी सर तेणे आपल्यान कितें जी कंप्लेन हाडलेली ती दाखयली. तो म्हणटा, सीएमान ऑलरेडी अनाउन्स केल्लें आसा की उबर जें आसा, उबर म्हणून जी कंपनी आसा, एग्रिगेटर कंपनी, ती गोंयान येवची ना म्हणून, जाल्यार ती ऑलरेडी गोंयान पावली हेजो पुरावो सर विरेश बोरकर आयज घेवन येयल्लो. आनी उबर गोंयान भाडी मारता हें आयज सर विरेश बोरकर घेवन येयल्लो. जाल्यार सीएम स्टील आपल्या उतराचेर फर्म रावलो, तूं हें करूं नाका, लोकांक फटोवं नाका म्हणून, उबर अजून गोंयान ना. सो हेजेर सर आतां सांजे सुद्दां आमी एक सोशल मिडियाचेर आतां म्हाका एक व्हिडिओ पावलो. त्या व्हिडिओन सर क्लियरली कळटा की उबर जो एक ड्रायव्हर आसा तो मोपा एअरपोर्टार पावलेलो आसा आनी थंय ते कोणे व्हिडिओन धरलेलो आसा. हो Yes, जो sir. विशय आसा न्ही, जशी नवीन नवीन टॅक्नॉलॉजी येता न्ही, तर ते लेजिस्लेशन करपा खातीर सरकारान पावलां मारचीं पडटात. 2 दिसां पयलीं एक प्रश्न चर्चेक आयिल्लो की झोमॅटो बिमॅटो, स्विगी बिगी जी आसा, तर तेचे खातीर प्रायवेट गाडी वापरतात आनी भायले गाडी वापरतात, भायल्या राज्यान रजिस्टर वापरतात. आनी समजा एखादो मनीस तो डिलिव्हरी दिणारो खंय तरी खंयच्या घरान रातचो गेलो आनी तेणी कितें आज्ञेरी केली जाल्यार तेका जबाबदार कोण? कारण ताची नोंद सद्या सरकारच्या दरबारान खंयच ना. तसोच हो टॅक्सीच्या एग्रिगेटराचो जो प्रश्न आहा तो तसोच निर्माण जाल्लो आहा की नवीन टॅक्नॉलॉजीक आमी ना म्हणू शकना. पयलीं कोणाक तरी आमी फोन करताले, मातसो टॅक्सी घेवन येता मरे. आतां तशी परिस्थिती ना, आमकां एपारूच करचें पडटलें आनी ते टॅक्नॉलॉजी स्विकारची पडटली. आतां विशय कितें जाला भितर, विशय जाला की केक येदोच आहा, केक वाडचो ना, पण केक खावपी तोंडां आहा न्हय ती वाडल्या. तेका लागून तूं म्हाका मेळटलो केक काय तुका मेळटलो ही आतां फायटींग ही जी आहा ती सर्वायवला खातीर फायटींग आसा. टॅक्सीवाले कितें म्हणटा, आमचो बिजनेस वता, बिजनेस वता, पण तो बिजनेस कसो वयता हो ते विचार करिनात. आतां फॉर एग्जाम्पल, समजा मुंबयच्यान कोण तरी एक गोंयान येता जाल्यार तो आपल्या हांगच्या कोणाक तरी फोन करता, अरे म्हाका टॅक्सी मोपा वयल्यान जाय, कशें करूंक? तो मागीर सांगता, ही अमकें एप डावनलोड कर आनी तूं टॅक्सी घे. तो तेका तें कन्विनियंट पडटा. कावंटरार वचून पयशे भर, प्रिपेड टॅक्सी घे, तेच्या पेक्षा तो मुंबयच्यान भायर सरतना तो एपाचेर घेता आनी तेका ती संवय दिसता आनी तो ती घेता. तर आतां ह्या सर्वायवला खातीर एक गजाल आसा की you have to be with technology. Local जे आमचे टॅक्सीवाले आसा तर तेंच्यांनी एपाची टॅक्सी कशी हाडप, तेंची स्वताचे एप कशे तयार जातले आनी तेंचो बिजनेस प्रोटेक्ट कसो जातलो, तेंच्यांनी समजा पयलींच्या पद्दतीन समजा अशें म्हटलें जाल्यार तुमी ओदोळ म्हटलें तशें की कोणी कोणाक जमीन विकपाची, कोणी कोणाक नुस्तें विकपाचें हेचेर सरकार कंट्रोल हाडूं शकना. तसो कोणी खंयची टॅक्सी वापरपाची हाचेरय सरकार कंट्रोल हाडूं शकचो ना. ओके, खरें. कळ्ळो न्हय? तुमी जेन्ना टुरिजमाची जेन्ना खास धरली तेन्ना तुमकां हे सगळे गजाली येतल्यो टुरिजमा बरोबर. सारकें. टुरिजम जर वाडटलो जाल्यार थंय प्रोफेशनलिजम हाडचें पडटलें. प्रोफेशनलिजम हाडचें पडटलें, तुमकां एप बेज्ड टॅक्सी येवचे पडटले, एग्रिगेटर हाडचे पडटले. हें फुडलें आज ना जाल्यार फाल्यां येतलेंच तें. कितलोय कोमो धापलो तरी फांतोड जातलीच. फांतोड जातली. जातली. सो हें तुमकां आडावपाक शकपाना. सरकारान तें आजच ठरोवचें पडटलें. कांय कांय टॅक्सीवर वतात, आमदारां धरतात, आमदार सरकाराचें प्रेशर हाडटा, कितले तेंप चलतले? एअरपोर्टाचेर जो आमचे दाबोळी भायले एअरपोर्ट टॅक्सीवाले घेवपा ना, कितले तेंप चलतले? आतां मोपाय तेंच चल्लां. तें हें चलचें ना. तूं म्हणटा खरें, टॅक्नोलॉजी ही आपणावचीच पडटली. म्हणजे टॅक्सीवाल्यांक आपलो बिजनेस कसो कमी जायत गेलो न्हू हें लक्षान येवंक ना. पयलीं स्टार्ट कितें जालें, पयलीं जे टूर ऑपरेटर म्हणून आसताले, तर टूर ऑपरेटर भायल्या लोकांक हाडटाले, क्रुजांतल्यान हाडटाले, चार्टर प्लेनान हाडटाले आनी टॅक्सीवाल्यांक भाडी दिताले. तर ते परवडना जाले म्हणून तेंच्यांनी स्वता बशी घेतले. टूर ऑपरेटरांची आतां बशी आसा. दुसरे आतां बशी कोणी घेतले, हॉटेलवाल्यांनी बशी घेतले, हे टॅक्सी घेतले. ते हॉटेलवाले आतां कोणाक ड्रॉप करपाक जाय एअरपोर्टाचेर आपल्या हॉटेलाची टॅक्सी धाडटा, हाडपाक जाय ते आपल्या हॉटेलाची धाडटा. तो बिझनेस तेंच्या हातींतल्यान कसिनो तेच करतले फाल्यां. कसिनो करतात आतांच already करतात. सुरू केलं, आतां मोठ्या प्रमाणाचेर करतले. आतां हळूहळू तेंच्या हातींतलो बिझनेस वयता हें तेंच्या लक्षान येना. हातींतल्यान बिझनेस वचून वचून आतां जो उरला न्ही तो एपवाले खातात. तर तेंच्यांनी एपाचेर जर येवना, तुमी स्वताचो एप काडा. म्हणजे म्हणणें कितें की टॅक्नोलॉजीक तुमी ना म्हणूं शकनात. सर, आनी जनरल लोकांच्यो सेंटिमेंट्स त्योच आहात, आमकां एप बेज्ड टॅक्सी. आनी हातूंत सरकार कितें करूं शकता? कांयच करूं शकना. एखादो मनीस येता, तेणी रिक्षान वचपाचो, पायलटाच्या फाटल्यान बसून वचपाचो काय टॅक्सीन वचपाचो, हो ताचो डिसिजन आसा. फ्री इकॉनॉमीन तुमी कोणाक डिक्टेट करूं शकना तूं ह्याच टॅक्सीन बस म्हणून. तो आपणाक सवाय पडटा थंयच वयतलो. टुरिजम जर सारकें वेवसायीक तत्वाचेर जर सरकार चलोवपाक जाय आनी टुरिजम जर लाँग लांब पल्ल्याचें टुरिजम जर चलोवपाक जाय, हे सगळे आणि उपाय दुसरी एक तेंची एक मागणी आसली की नोटिफायड रेट जे आसा सरकारचे तेच्या पेक्षा एप बेस्ड टॅक्सी हे सवाय भाडी मारतात म्हणून आमचो बिजनेस वता. इकॉनॉमीन कितें आसता, इकॉनॉमीन जे नोटिफिकेशन काडटा तेच्या पेक्षा तुमकां जास्त चार्ज करपाक मेळना. तुमी तेच्या सकयल कितलोय सवाय दिवं शकता. कळ्ळें न्ही? ते बिडींग तुमचें आसता. सामकें. अशें. गौरीश, आनीक विशय कितें आसात? सर, आयज जे डिस्कस जाले ते विशय सर सोंपलेले आसा. आतां रातचे सर म्हत्वाचे बिल येवपाचे आसा, रेगुलायझेशन ऑफ इलिगल स्ट्रक्चर, तेजेर सर बरे मोठे डिस्कशन आयज जावपाक शकता. तेजे अपडेट सर आमी मागीर दितले. तो विशय म्हत्वाचो कित्याक बरा, 2016 जो कायदो हाडिल्लो तो कायदो हाडटना सरकारान अशें सांगिल्लें की ज्या गोंयकारांनी स्वताच्या जाग्याचेर घरां बांदल्यात ती घरां आमी 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची रेगुलरायज करतले. एग्री जाले सगळे जाण, कायदो तो पास जालो. मागीर 3 फावटी ताका एक्सटेन्शन दिले, 2-2 म्हयन्याचे आणखी एप्लिकेशनां घेतली. आतां जी दुरुस्ती आहा ती म्हत्वाची आहा, ती हेचे खातीर तातूंत तेंच्यांनी एक वर्ड घातला, कमर्शियल सुद्दां जी एस्टॅब्लिशमेंट आहा ती रेगुलरायज करतले. म्हणजे एखाद्यान समजा कितें तरी दुसरें दुकान बांदलें आसतलें, हॉटेल बांदलें आसतलें, ते रेगुलरायज जातले. म्हणजे आमी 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 ताजेर स्टँड क्लियर घेतला. पॉप्युलर स्टँड घेवप सोंपो. हे सगळे आमदार तांकां सगळ्यांक जितली ही सगळीं मतां मतां ही मतां सगळीं. मेळोवपा खातीर सगळें जितल्यो कितें इलिगलिटीज आहात त्यो मंजूर करीत वच. पूण एक लक्षांत धरात, आमचो स्टँड गोंयकाराचे नदरेन आसतलो. ज्या लोकांनी कोमुनिदाद जमनीचेर अशे तरेची इलिगल घरां बांदल्यात तांकां वेगवेगळे कायदे लागतात, बिल्डींग कायदो लागतात. ताणें एफएसआय योग्य तरेन केला काय कितें ना जाल्यार ती मोडची पडटली. हे कोमुनिदादीक स्वतंत्र अधिकार आसा. सेटबॅक सोडला काय नाही सगळें. सो हे सगळें. दुसरी गजाल, सरकारी जमनीचेर अशे तरेची कितली तुमी आक्रमणां सहन करीत रावतले, कितली आक्रमणां रेगुलर कायदेशीर करत रावतले? कारण एकदां तुमी हें बॉक्स जर उगडलें, दर 10 वर्सांनी जे जे सरकार येतली ती लिगलायज करीत रावतली. म्हणजे तुमच्यो सगळ्यो जमनी, झोपडपट्टी गोंयांत निर्माण जाल्यात, बिभत्स निर्माण जाला. गोंय आमी ट्युरिजम स्टेट म्हणटात, जगांतलें एक सुंदर राज्य म्हूण गोंया कडेन वळखतात, तें जर अशें तुमी काबार करून उडयत जाल्यार म्हाका दिसता it's हो एक खूब हुस्क्याचो विशय. आनी अशे तरेन जे कोण कारस्थानां करतात ती कारस्थानांच जातली. अशे तरेची सगळीं इलिगल कन्स्ट्रक्शनां इतिहासान तशीच इतिहासान नोंद जातली कारस्थानां म्हणून, आनी फुडल्यो पिळग्यो तुमकां माफ करपाच्यो ना. इतल्यान ही कार्यावळ सोंपयल्या. अवी तूं आनी विधानसभा कॉम्प्लेक्सान आमचो गौरीश आहा. आज गौरीश, तुवें बरे तरेन विधानसभेचें पूर्ण अवलोकन, एक चित्र आमच्या मुखार उबें केलें आहा. पळयत रावात. गोमंतक टीव्ही. मस्त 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 यूनिवर्सिटी मस्त, फ्युचर जबरदस्त. जॉईन पारुल युनिव्हर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लडटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यान राती ते फांतोड मेरेन आनी फांतोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाये वांगडा पळया दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टायम बुलेटिनात. सबंद राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ, सत्तरी ते काणकोण आनी बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टायम बुलेटीन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार. तुमचे कडेन वेळ ना, तुमी व्यस्त आसात.